We have to feel presence of our God in our life. And who is the Holy Spirit for us? He is the one who really comes, those who are really thirsty and hunger for the Word of God, for the gifts of God, and for the glory of God. जी कोण देवाची ग्लोरी मोहिमा पळोवंक आशेता तिंगा पवित्र आत्मो हाजीर जाता आनी हे वेळार एक घडये जोम्यान पवित्र आत्मो हाजीर आसा. प्रेज गॉड, प्रेज गॉड. कित्याक तेणें व्हडल्यो व्हडल्यो मांडणी काडला. तेजे प्लेन्स तेज्या भुरग्यां सगळें वोत्ती जे आमी आठोवंक ना पुतून, जे आमी चिंतूंक ना पुतून, तेजी हाय तेजी वेज एंड थॉट्स. प्रेज गॉड, हालेलुया. I have heard many times that मुखार आनी रस्तो ना म्हणटाय तो. I have heard तेशी आनी वचनाका मुखार आनी रस्तो ना म्हूण. आनी मेनी टायम्स म्हाकाय बी तेश को मेळ्ळा मुखार आनी रस्तो ना म्हूण. बट जेजू आमकां एक एग्जाम्पल दाखयता. प्रेज गॉड. जॉन 14:6 तो जावन आसा वाट, सोत आनी जिवीत म्हणून. प्रेज गॉड. तो जावन आसा आमच्या जिविताची वाट, सोत आनी जिवीत. ही न्यू what suffer, what distraction, what problem, what sorrow we are suffering today. Hallelujah. आणि तो पवित्र आत्मो शराती आमच्या जिवितान पाठयला आदाराक. आणि तेजी महिमा इतली फाकलोलेली आसा, इतली फाकलोली आहा. He calls his children wherever we are. आमी हुंचे पडोसीन आहा, हुंचे सिटीन, विलेजीन आसा, तो आपल्या भुरग्यांक आमंत्रण दिता. He brings us the force. His force is capable to get us because we are mud and dust. He knew how to make this mud, praise God, a vessel, a using vessel of his kingdom. ये मातयेक येदुलाक एक बरी आयदन करूंक तेजी येवजणा जें तेच्या राजान उजाराक शिडी पडटलें तें. आनी पॅरेबल तेणेन आदी सांगला तो कितें कुमोर न्हू, माती करपाचो कुमोर म्हणटाय न्हू तेका. तो माती करपाचो कुमोर म्हणला. वॉट सायन ही शोज देर. Why he spoke that parable again? This parable belongs in उत्पत्तीचे जिनसाच्या पुस्तकार ते belongs जाता what he is. आणि हिंगा लुका जेजू आमकां दाखयता व्हडली प्रोफेसाय. सोत आमच्या जिवितान आमचे दोळे उदके करून आमची मोना, आमची काळजां, आमचे बोल आमी देवाक दिवंक ही पॅरेबल तो बरयता.